रेईश मागूश कुठ्ठाळे आनी दवर्ले मतदारसंघांनी झेडपी वेंचणुके खातीर बीजेपीची आमदारांक घेवन स्ट्रॅटजी. सध्या दरेक मतदारसंघात 2-2 उमेदवारांची नावां. 16 ऑक्टोबराक वेंचणूक. पीएफआयचेर बंदी उपरांत गोंयांत दंगली करच्यो न्ही म्हूण 29 फुडाऱ्यांक उखल्ले. इंटेलिजन्सावेल्यान कारवाय. केंद्राच्यो पीएफआयक यूएपीए लावपाचो राज्यांक निर्देश. गोंयांत अजून लावंक ना. ट्विटरानूय घाली पीएफआयचेर बंदी. केंद्रान संघटनेचेर बंदी घाल्या उपरांत आतां ट्विटर बॅन. पीएफआय ऑफिशियल आनी ओमा सलाम ट्विटर अकाउंट केले बंद. हायकोर्टाची पंच सरपंचांचेर बडी. कोयरा विल्याची सुविधा ना म्हूण मारली मोरजे हडफड्या राशोल कोलवा पंचायतीक 10,000 फायन. सेंट लॉरेन्स सरपंच उपसरपंचाक वॉरंट. एनसीबीन मुंबय विमानतळार बॉलिव्हियन बायलेक 13 कोटींच्या ड्रग्सा सयत धरली. 3 किल मायज ब्लॅक कोकेन जप्त. ड्रग्स दिवपाची आशिल्ली गोंयांत एका नायजेरियनाक धरलो. भारतीय रिझर्व्ह बँकेन रेपो रेट परत वाडयली. शेगीत चवथे खेप रेपो रेट आनीक 50 बेज पॉयंट्स वाडोवन केली 5.10%. बँकेची घरा गाड्यांचे रिणां आनीक म्हारग. दूदकारांनी गोठ्यांत नितळसाण राखची. मुस्का जळारांचेर नियंत्रण दवरचे. गोवा डेअरीच्या अध्यक्षाचो उलो. लंपी व्हायरसा विशीं जागृताय. दूदकारांक वांटली म्हायती पुस्तिका पत्रकां. 10वी 12वीच्या इंटरनल असेसमेंट स्किमीत गुड्डलसवा करपी शाळांचेर कारवाय. रिटेस्ट घेवन मार्क वाडोवपाचे प्रकार. बोर्डाची अकस्मात इन्स्पेक्शन कारवायेची शिटकावणी. DID super मॉमाची विजेती वर्षा बुमराक गोंयांत लोकांचो येवकार. हरियाणाची दिसवड्यार काम करपी कामगार येवकाराक एअरपोर्टार फॅन्सांची गर्दी. आगवाद जेलीचो इतिहास राष्ट्रभावना जाग्यो करपी. कसलीय गरज लागल्यार आमदारांनी राजभवनार येवचे. बार्देजांतल्या पंचायत भोंवडेर राज्यपालाची आगवाद जेलीक भेट. देशात कोविडाच्यो नव्यो 4,000 वयर केशी. ऍक्टिव्ह केशी 40,000 वयर. गोंयांत नव्यो 37 केशी. ऍक्टिव्ह केशी 249. गोंयांत संतोष ट्रॉफी बायला फुटबॉल टिमीचो प्लान. एफसी तुयेचो अध्यक्ष कायतान फर्नांडीसाचे गोवा फुटबॉल विजन. कायतानाची जीएफए अध्यक्षाक उमेदवारी. म्हापशेचो आदलो विवादीत मामलेदार राहुल देसायाक लँड ग्रॅब प्रकरणात एसआयटीची अटक. सध्या राहुला कडेन मुरगांवचो मामलेदार म्हणून ताबो आशिल्लो. काँग्रेस अध्यक्षाच्या रेसींतल्यान अशोक गेहलोत आउट. शशी थरूर आनी दिग्विजय सिंग रेसींत. फाल्यां अर्ज भरपाचो निमाणो दीस. मुकेश अंबानी आनी ताच्या फामिलीची सेक्युरिटी वाडयली. अंबानीक दिली Z+ security. जिवाक धोको आशिल्ल्यान खंय वाडयल्या सेक्युरिटी. आंतरराष्ट्रीय ड्रग्स नेटवर्क उस्तुपाची मोहीम सीबीआयन घेतली हातात. ऑपरेशन गरुड केले लॉन्च. इंटरपोल आनी एनसीबी बरोबर सीबीआय करतली काम. सगळ्या बायलांक सुरक्षीत आनी कायदेशीर गर्भपात करपाचो अधिकार. सुप्रीम कोर्टान केले स्पश्ट. बायल लग्न जाल्ली आसूं वा आंकवार, नाका जाल्यार 24 सप्तका भितर गर्भपाताचो अधिकार. गाडयांच्या M1 कॅटेगरीत कमीत कमी 6 एअरबॅग्सांची सक्ती करपाचो निर्णय धुकल्लो फुडें. केंद्रीय मंत्री गडकरीन केले जाहीर. 1 ऑक्टोबर 2023 मेरेन निर्णय स्थगीत. गोंय सरकार करता 4 मिनरल ब्लॉकांचे ऑक्शन. दिवचल, शिरगांव, मोंते शिरगांव आनी काले मिनरल ब्लॉक. एमएसटीसी करतले मायनिंग लिजांचे ऑक्शन. मार्केट पॉझिटिव्हार बंद. सेन्सेक्स पडले 1000 पॉयंट्सांनी 57,426 बंद. निफ्टी 17,000 पार.